An ordinary meeting of the Kukolam Municipal Council was held where various important issues were discussed. The main topic of discussion was the application filed by Shraddha Ispat Private Limited regarding the renewal of the NOC for the storage of slag. After careful consideration, the council decided not to grant the renewal of the NOC. Additionally, the council addressed the upcoming Sopo auction and discussed plans for the upcoming Shigmo festival celebration. Transform your home with urban concept interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. आज आमची ऑर्डिनरी मिटींग आसलेली त्या मिटिंगेक एक दोन जे मेन मुद्दे जे आसले म्हणल्यार ते पयलीं म्हणल्यार तो सोपो तो आमी सोपो जो घेताय तेजो आमी ऑप्शन कितले पयशां खातीर करपाचें हेजेर एक डिस्कशन जालें आनी आमी एक सर्टन अमावंट ठरयला त्या अमावंटाचेर आमी तो सोपो आमी टेंडर करतले आनी दुसरो इम्पॉर्टंट मिटींग म्हणल्यार ते श्रद्धा एस्पेट प्रायवेट लिमिटेड हेजी स्लॅग स्टोर करपाची जी NOC आसली ती रिन्यू करपाची ती गेली 2022-23 म्हळ्यार केल्ली तेजे नंतर 23-24 ती केल्ली नासली आमी 24-25 आमी केल्ली नासली आनी 23-24 आमी केल्ली नासली एकच कारणा खातीर हे कुंकळ्याचो हो घातक जावंक शकता हो जो पोल्युशन आसा ही कुंकळ काबार करूंक शकता तेचे खातीर आमी केल्ले नासले कांय आमचे कुंकळचे सिटीजनांची हेजेर अपोज घायल्लो कंप्लेनी घायल्ल्यो आनी ते कंप्लेन घायल्ल्या कारणान चीफ ऑफिसरा फुड्याक एक हियरींग चालू आसलें ते हियरिंगा भितर केस जावन जेन्ना तेणी लास्टाक फायनल ऑर्डर दिली चीफ ऑफिसरान ते चीफ ऑफिसरान ऑर्डरी भितर कितें केलें की जी आमी आपलेलें जें डिसिजन आसा तें आपूण कावन्सील मिटिंगेक दवरता कावन्सील जें डिसिजन घेता तें आमी फायनल करतले म्हणून आनी हेंच आज आमचें डिसिजन कावन्सील अजेंडाक येयल्लें आनी आमी रिपोर्ट सगळे एनिमिनसली आमी सगळ्यांनी एक निर्णय घेतला की हो जो हें आसा श्रद्धा एस्पेटाचो जो स्लॅग आसा हो आमी घालपाक परमिशन दिवचें ना आनी हे कुंकळ्याक हो आमी घातक जें कितें आसा तें कुंकळ्याक आमी तो पोल्युशन आमी येवपाक दिवचें ना म्हणून तशेंच दुसरें म्हणल्यार गेले मिटिंगेक आमी एक रेजोल्युशन घेतलेलें की जे मिटींग फर्स्ट एजेंडा आमगेलो आनी सेकेंड आमगेलो ती कमिटी फॉर्म करपाची आमगे शिगम्याची सेकेंड आमगेलो सोपो आमगे मार्केट सोपो ऑप्शन करता आनी थर्ड आमगे ती फॅक्टरी ते डाम करपा आसलो तेजी ते ऑब्जेक्शन आसलो न्हू लोकांनी NOC दिवपाक हय NOC दिवपाक ते ऑब्जेक्शन आसलें ते ऑब्जेक्शन आसलें म्हणटकीर COK हेरींग चलतालें तेगेलें COK हेरींग काबार जालें हेरींग काबार जालें म्हणटकीर तेणें COन आमचें हें केलें कितें म्हणून कावन्सील डिसिजन आमी स्टॉप केलो न्हू तें मात COन हें कित्याक कावन्सिलान स्टॉप केलो म्हणटकीर कावन्सिला मिटिंगेक घालपाचें तो एक एजेंडा आसलो तो मेन तेजेर उलोवपाचें हें म्हणटा आमी सोपो टू सेपरेट ते आमी आतां स्टॉप केलो NOC दिवपाक ते मागीर तेगे ते एक्शन तेम चोवपाचें आमगे हेतून रेजोल्युशन बंद. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.